फादर इज गुड फ्रायडे सर्वीस सो होल्लेच्या इगोजेन कशी तयारी आसा आनी कितें कितें आसतलें? आमी आयज आमचे पिरगोजेन जायती तयारी केल्या उपरांत हो जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार ताका आमी गूड फ्रायडे म्हणटा तो आमी आयज समोरमता. गूड फ्रायडे ताका कित्याक म्हणटात? कित्याक जेजून आमचे पासत मरण खुर्सार आमकां जें दार बंद जाल्लें सर्गीचें तें उक्तें केलें पुसून संवसाराचेर जैत व्हेलें आनी खुर्साक वेंग मारून ह्या मरणा उद्देशी आमकां जायतीं सर्गीचीं फळां आनी देणी आपणावन घेतली. आमचे पिरगोजेन आमी हो निमाणो शुक्रार गूड फ्रायडे जेन्ना आमी समोरमता एक एकले आमचे समुदायक एक एक समोरम दिल्लो आहा. एक एक ताका म्हणटा आमी आख्खे कोरेजभर ताणें एक एकल्यान एक एक समोरमाची जबाबदारी घेतल्या. आयजूय बी एक आमचो विभाग आहा जी इन्चार्ज आहाय आयच्या ह्या समोरमाची आनीक आमचे कॉन्फराद आहाय. कॉन्फराद इमाजी तयार करता, निमाण्या पुरसांवांची सांबाळ करता आनीक हे भाशेन गूड फ्रायडे आमी करतले आयज बरे भाशेन मांडावळीन आनीक एक 8 तरेन हो निमाणो शुक्रार आमी पाळटले आयज. आतां आमकां कितें उगडास कोत्ता गूड फ्रायडे? गूड फ्रायडे आमकां जेजूच्या कोश्टी मरणाचो उगडास कोत्ता. जेजून आमचे पासत सोंसलें आनी आमकां जण एकल्याक आमी बी जेजूक थँक्यू म्हणपाक जाय. हें मरण ताणें आमचे खातीर सोंसलें म्हूण जायते ताका खोश आनी त्रास भोग पडले आमचे पासत आनी आमी बी जेजू पासत कितें तरी करूंक हो आयचो शुक्रार आमकां उगडास कोत्ता. थँक्यू फादर.